आपण जायते भाशेन ताका हें करपा ना. सो थँक्यू सर. अभिमान भोगता आज आख्खे इंडियेक जाल्यार तारोड्याक रेकॉग्निशन दिला जाल्यार आमच्या गोंयच्या गव्हर्नमेंटान. ताणी एक आमच्या तारोडी भावाक तशेंच विडो आसा ताका एक स्कीम घडून हाडली, गोवा सी फेरर्स वेलफेअर पेन्शन स्कीम. ती अजून देखून एक तारोड्याक 2500 ताच्या अकाउंटाक येतली आणि जो पण DSS घेता ताका 500. सो सगळ्यांच्या नावान म्हज्या एसोसिएशनाच्या नावान तशेंच सगळ्या on behalf of the seafarers community, I thank the government and now under the leadership of Dr. Pramod Samant ताकाय आमी उपकारी. तशेंच जायते जाण म्हणटाय तारोड्या पेन्शन कित्याक काय म्हणून. हो जायत्या जाणांच्या मदीं अप्रोच आसता, पूण आयकूंक सांग सोदता जेन्ना 1896 जेन्ना एक एसोसिएशन आसले, इट वॉज गोवा पोर्चुगीज सिमेंट्स क्लब. त्याच्या फाटल्यान ही सगळी युनियन जाले, नॅशनल सीफेरर्स युनियन. आणि जे कोण आमच्या गोंयच्या तारोडी आसले तांणी कोश्ट करून हो हार्डवर्क करून आपल्या गांवच्या भुरग्यांक आपल्या शेजाऱ्यांक बोटीर वयले. तेन्ना व्हडले एजंट व कोणूय शिपिंग कंपनी बहुत थोड्यो, पूण आमचे जे गोंयकार तारोडी कोश्ट करून जे आपणाचे सिनियर जे दुसरे नॅशनॅलिटी आसा ते कडेन उपकार मागून तांच्या भुरग्यांक तांच्या सोयऱ्यांक तांच्या शेजाऱ्यांक गांवच्यांक बोटीर वयले. कोण कारेज जाल्ले ते बोटीर गेले आणि जायते तारोडी भाव आमचे तारोडी जाले. सो हे भाशेन आमच्या गोंयच्या गव्हर्नमेंटाक जायतो फायदो जालो, जावं इकॉनॉमी ऑर टू एम्प्लॉयमेंट सायड. आणि जाऊन जायत्यो कंपनी इंडियेक येयल्यो आणि हे भाशेन जायते तारोडी भाव बोटीर आसले. तारोड भयण आनी भाव एक्सपिरियन्सांनी काय ना. जेन्ना हांव मुगले हांव सांगूंक सोदतां, हांवें खुडशा बोडीचेर काम केलां. खुडसो दॅट टायम नो डिझल इंजिन्स, अशोका जयंती. अशोका जयंती म्हूण शीप म्हाका पयलींच मेवली लास्ट ती हिंग पावट तेन्ना डिझलाची इंजीन ना, खुडशाची. आनी हांव तोड म्हणून जॉयन जालो. आनीक सेकंड कूक तांची कूक आसलो. जेन्ना हांवें म्हज्या लायफान चोरी केन्ना केली ना, पूण हार्ड वर्क केला. जेन्ना अशोका जयंतीचेर काम पळय केलां तें आतां म्हाका दिसता तारोड जाल्यार करपाचें ना. कित्याक सकाळीं 4 o'clock उठपा जाय आसलो, 3 o'clock उठपा जाय आसलो. कुडसो भरून दोयऱ्या उडोवपा जाय आसलो आनी पोतो कुडसो घालून जेन्ना एक सरांग आसता इंजिनाक ताका हांव सदां बरो सोप करून दवरी. तो म्हाका जूट हाडली. जूट तरी घातलो जाल्यार मागीर कुडशाक उज लागता बेगीन. आनी कुड्स तर तापना जाल्यार सकाळीं ब्रेकफास्ट करपाक मेळना. सो ऑफिसार सगळे स्ट्रायक करेक्ट मागीर.
अशोका जयंता म्हणटीचेर हांवें काम केलां. रातचो 3 उठोन म्हाका कुडसो भरून हांगा धरून वयल्यान वच पडटालें आनी उपरांत न्यू कुडसो घालून जूट बूट घालून उस घालून मागीर तयार करचो पडटालो ब्रेकफास्ट. आयज टेक्नॉलॉजी सगळी चेंज जाल्या, कुडश्यां बट नाय. ना कुडश्या पणजे कोण काम करपाच ना, कित्याक आतां जायते सोंपेपण जाता. कित्याक आमचे भावान कोसकर म्हणून तुका हांव सांगता आमगेले लायक. हांवें उपरांत दुसरे ट्रीप हांवें मागीर म्हाका म्हगेलो ब्रदर इन लॉ ब्रिडो आयज ना तो, आनी म्हगे इश्ट एरीक म्हणून आसलो वार्का, दोगांयनी म्हाका मागीर पियानो हाडलो. पियानाक हांव वयता आसतना बेस्ट कूक म्हणून सिलेक्ट केलें. बेस्ट कूक आनी बेस्ट कुकाक सिलेक्ट केले ते थोडे आसतले. खूब आमी त्या टायमाचेर कितें आसताले, बोटीचेर एक गिनीस मारताले, गिनीस जराबाचे. आमी सगळे व्हडली स्टेडियांनी सगळे केबेज जाल्यार केबेज जाले, कादर बादर धुवले, वयर गेले गिनीस मारले जाले. तेर म्हणटो एक सेकंड शेफ आसलो आनी तेणे दिसता जाल्यार एक भुरगो आसलो न्यावेलो बाळा भुरगो तेणें. आनी तूं जाणा बऱ्यांनी इंग्लीश म्हणटी समजपाक डिफिकल्ट जाता. सकलाक केबेज बेबी कातूर डोकत सकला सगळी हें पळालो तो आयलो. आनी तूं जाणा बोटीचेर ते गाणपड आसता, त्या गाणपडांतल्यान सगळें ओडप गेल्या वयता. तो तेड येयलो आनी त्या भुरग्याक सांगितलें, come here, take that garbage out. What's it? Get that garbage out. तेणें नगद केलो आनी सगळी कातून धरून ती केबेज उडयली. इट्स अ फॅक्ट. आमी बरे गिनीस मान आटयले, शुटींग चालू जालें. केबेज ना कितें जालो नासतो तेन्ना भायर उडयली. मागीर ते जगत कातून आमी बारा कंप्लीट करून नाका फर्स्ट सिटींग सेकंड सिटींग ही लायफ आमी बोटीचेर काडल्या. त्या भुरग्याक एक अरान्या म्हणून यालो चीफ स्टोरी बेंगलोऱ्यान. गाड्या म्हणलो ना सर जाणारा न्यू भुरगो तो चुकलो तो, तूं सांबाळ्ळें तो आनी जाणून दिना तेका. पण आज प्रश्न आसा, जे टायमाचेर तारवार पर्सुगीज आशिल्ली एकदम हार्डाक आनी म्हाका हांवें जाप काणासो म्हणटा भाशेन हार्ट सर्वीस केली. देवाचें उतरां आहा, चोर नाका पण मानाका. जितली तूं हार्ड वर्क करता तेन्ना तुका देव सुद्दां मुखार वता. हांवें म्हगेले नोसपान आनीक चिंतना पासून हांव हे हेजेर पातळून तेन्ना सदांच एकदम बरेंपण करता, लोकां पासून दावरता, लोकांक बरें करता, तेन्ना तुका देव पावता. आनी आयज हांव चड आभारी. आयज म्हजो इश्ट ना, एक्स इंडियनाचो लिडर लिओबन्स. जेन्ना हांव धारोडसून CM जालो, डॉक्टर लिओबन्सान म्हाका बॉम्बे 10,000 सुमार सिमेना आपूण हाडून एक व्हडलो म्हाका सत्कार केलो. कित्याक ताणें तेन्ना एक स्टेटमेंट दिलो,
फर्स्ट सीमॅन टू सीएम आनी हो टायटल म्हाका दिसता आखे हिंदी पेपराचेर गेलो. जेन्ना हांव चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना गेलो तेन्ना डॉक्टर लेबॉन्स जी एकाडेमीक आहा ती तामिळनाडू व्हरप करतालो. हांवें सांगलें आमी गोंय कितें हाडना कित्याक आमचे गोंयांत चड तारोडी आहा. गोंय हाड तामिळनाडू कितें वता आनी त्या टायमाचेर तेणें गोंयांत लुगार कोण घेतलो आमचो बिनाका लुगार आमच्या उदकान सुरू आतां. आज मोती देसाई ना, संवसार सोडून गेला. मोती देसायान रोखडोच एक जागो सोदिलो जी आज एकेडॅमीक पट्टींग आहा तो मोती देसायान जागो सोदलो आनी आमी आज तेजो मागलो म्हूण एकेडॅमीक गोंय येयले आनी आज सिमेन एकेडमी गोंय जालो म्हूण आनी आमच्या जायत्या भुरग्यांक बरेंपण मेळ्ळें. आख्या इंडियेक मेळ्ळें पूण आमच्या भुरग्यांक चड मेळ्ळें कित्याक आमी आज म्हाका दोनूच आवय म्हणून सांगता हांव केन्ना म्हगे सगळें व्हडपण वयसर सांगपाचें ना. जें हांवें कितें केलां तें आयज म्हाका तुका सांगोवपा लागला. जेन्ना हांव डॉक्टर लेबॉन्साचो संप्रदाय लेबॉन्स आतांचो आभारी कित्याक तेणें आमचो उतर आयकून ह्या एकेडॅमीक गोंय आयली म्हूण आनी आज ही एकेडॅमी जी आहा तेजेर आमचो जायतो भुरगो ताळार पावला आनीकूय पावतलो. आनी हांव मागता जेन्ना आयज तेंपार आनी पयलीं कितें म्हणटाले खूब कितें कामून आमच्या बायलांक कितें दिसतालें खूब म्हळ्यार हांव कोणी कोणान दवरलें बँड बाजले कोणान दवरलें तिसर केल्यो कोणान दवरलें सिटकोट केले तशें ना खूब म्हणलें अशें आहा. एक 2 वरां भितर 10 डेपुटी स्पीकर पडले आनी 2 वरां भितर 10 डिस्ट्रिक्ट जातली सांगाय. कित्याक आमच्या घरांत बायलो कितें करता एक फोंडून जाल्यार पदर दितात म्हणून जाता. आमी कितें करप तो सगळो पियो बरो बरो कातरो उडयलो एक एमानून धरप ओली आनी शिजून धरप तेजी बाजून पियोप 10 दीस कर जाय तितून काडले हांवें जाल्यार दीस प्लेयर आमी हिंग जायना आहलें हिंग कितें जायना एक मेंडोल जाल्यार एक होंडबाग पांचाव करता आनी कितें आनी बदल करता तें सबायना एक सोरो बरो पियो काकून एक पांच फोंडबाग पावता आनी तितून मागीर काण एक गावपाचो पदर पसून दीस कापाता. सो हें हांव करून दिलां आनी हांव म्हाका हांव शरण कंपनी गेलो. शरण कंपनीन म्हाका एक शेफ आसलो ताणें म्हाका परमिशन दिलें. हांवें सगळे भाशेचें जेवण रांदलां कित्याक शरण कंपनी कॉन्टेक्सान सगळे भाशे पळयला. लासांनी म्हणाका तागले म्हणाका ह्या सगळीं जेवणां हांवें केल्लीं रांदलेलीं आहा. हांव कितें सांगताय तुमकां जर तूं थोडे आर्ट आहा रांदपाची तूं भिरांत ना. एक कुकींग म्हणटी पळय आर्ट दोतोरा भाशेन तुगे हात म्हूण कोणा कडेन दिलो म्हण तूं 10 पियो आनी एक बरी पळी करूंक जाय तेको तर ते आर्ट ना जाल्यार ती पळी करूंक जायना इतलें मसाला तुजें घालपा जाय. सो हांव तेन्ना मागता म्हणजे बाबणाक तारट म्हळ्यार इजी न्हू आनी त्या टायमाचेर आमकां खाली 250 रुपया पगार म्हयन्याक 250 रुपीज. आज आम तारट भावांक जायते पगार जाला हांव एकदम हॅपी आनीकूय तेंकां जावचें. आतां लायफ डिफरंट जाल्या आनी हांगा तेणी मनीसूय शॉर्ट केले खूब कामूय पडटा.
कितें आसता सर्वीस केली ती सांगपाक आनी करपाक लॉज ना, चोरपाक लॉज. ताका लागून मागता म्हजे सगळे बाबड्यांक जेन्ना कोणूच पूत धूव एक ऑफिसर लायन वयता हांव हॅपी. कित्याक आयज आमचे जायते जाणां कॅप्टन जाल्या, जायते जाणां ऑफिसर जाल्या. म्हाका दिसता एक चेडूं पासून कॅप्टन जाला, माजोड्डेचे काय दिसता म्हाका कॅप्टन जाला. आयज सगळीं भुरगीं आमची शिकत आहा, अक्कास आहा, रुगडास करून एक शेफ म्हणल्यार इज लायक अ डॉक्टर. तेगेली आर्ट बरें जालें जाल्यार ऑफिसार चिंतले जेवण बरें जालें ना, ऑफिसार स्ट्रायक करतले. आनी हांव मागता न्हू सगळे कडेन म्हगेलें कितें वायट जाल्यार मदीं दवरपाक, कित्याक फॅक्टर आतां सांगलां आयज सर्वीस करपाक कसलेंच प्रॉब्लेम ना. आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन जेन्ना आयज आमचे भुरगे शिकून मुखार पावल्या, चड जाणांक मागता ऑफिसर लायन जावं, कॅप्टन जावं. आयज थोडेशे येद्या देशाचे भुरगे तूं कॅप्टन जाल्या जावचे. आनी जात जाल्यार जेन्ना कुकेरी लायन आहा, शेफ जेवूच जाले जाल्यार तितले पगार जाता. शेफां आतां पगार एकदम वाडला. आनी हे सगळे तारार वचपाचें बंद जावपाक जायना. तारार वसा, तारार म्हणटा पगार सुबेज आनी सुबेज जायत आसतलें. हें सांगून 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यात पयली हांव इंटरनॅशनल डे ऑफ सी फेरर्स हाच्यो सगळ्या जाणांक शुभेच्छा भेटयता. म्हाका दिसता इंटरनॅशनल सी फेरर डे इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मनोवपी हें गोंय राज्य एकमेव आसतलें जे सातत्यात सीमॅन आनी सी फेरर्स हाका इम्पॉर्टन्स दिता. आमी बींग अ मरीन स्टेट हाजें इम्पॉर्टन्स म्हणजे आमचो फ्रँक बेगस सांगता आसतना इट इज आतां न्ही तर ताका हिस्ट्री आसा. फाटल्या 100 ते 150 वर्सांचो एका इतिहास आसा आनी तांणी ताजें इम्पॉर्टन्स आतांय सांगलें की तेन्ना सुद्दां की सीमॅन किंवा सीमॅन हे हांगासल्यान वताले, तारवटी हांगासल्यान वताले आनी तेन्नाय आर्थीक मदत दिवपाचें काम हें तेद्या वेळार इन द पोर्तुगीज रेजीम ऑल्सो तारवट्यांनी हांगासल्यान जे बोटीर गेले, बाकीच्यांक बोटीर व्हेले, ताका लागून खूब मोठ्या प्रमाणांत हाजेर सगळ्या जाणांक सपोर्ट मेळपाक शकलो. आमी ब्लू इकॉनॉमीच्या बाबतींत हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे आतां उलयतात आनी आतां तांच्यांनी हाजो इम्पॉर्टन्स समजला. खरें म्हटल्यार मदल्या इतक्या सरकारांक ब्लू इकॉनॉमी कितें ही कळीच ना. इट इज नॉट जस्ट ओन्ली द फीश बट हे सगळे ब्लू इकॉनॉमीच्या कन्सेप्टांत हे सातत्यात येता. आमी पळयता की हांव हे प्रोफेशन जेंच्यांनी स्विकारलें तेंच्यांनी पर्सनली सॅक्रिफायस केलें त्या सगळ्या तारवटी भावांक आज याद करता की तांच्यांनी आपली कितलींशींच वर्सां ही बोटीचेर घालयली, आपल्या फॅमिली पासून पयस घालयली, आपल्या फॅमिली खातीर सपोर्ट दिवपा खातीर घालयली. हांव खरोखरूच तांकां खूब खूब तांचें अभिनंदन म्हणटा जेंच्यांनी सॅक्रिफायस केलें तांकां आज याद करता आयच्या ह्या दिसा. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार एक तारवटी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावप जो आमचो चर्चिल बाब हे खूब व्हड गजाल आसा. तारवट्या खातीर खरोखरूच अभिमानाची गजाल आसा की एक तारवटी जावन सुद्दां एका हायेस्ट पोजिशनाचेर पावप ही इट इज सिंपल न्ही. हाज्या वयल्यान म्हणजे तारवट्यांक खरो म्हणजे ही अभिमानाची गजाल आसा. पुराय जगभर आशिल्ले तारवटी तांच्यांनी म्हटलें की चर्चिलाचे फेलिसिटेशन्स तेन्ना केले बट मदले लोक ताका विसरले. बरेच जाण मदले राजकारणी विसरले, लोक विसरून आतांय मातशे लोक मदीं विसरले ताका. परत याद करतले काय हरकत ना. ओके दे आर द खरी गजाल आसा ती कारण ही इज ऑलवेज स्टूड वीथ द पीपल. लोकांचो आवाज जावन तो लोकांच्या मदीं रावला, लोकांक सदोदीत तेणी याद केला. आनी हे म्हाका दिसता गोवा सीमॅन एसोसिएशन ऑफ इंडिया फाटल्या 13 वर्सां डिक्सन आनी वेगस दोगूय जाण ते चलयता. तांच्यांनी वेगवेगळे विशय म्हाका खबर आहा खंयसरूय जर तारवट्यांचो कितेंय फाटलीं 6 वर्सां हांव आनी नरेंद्र तरी कंटिन्युअसली पळयता कितेंय जरी नॉट ओन्ली फ्रॉम द गोवन महाराष्ट्रांतलो आनी कोणाचो कोस्टल बेल्टांतलो सुद्दां जरी कितें जालें आसत जाल्यार तो कंटिन्युअसली आमकां फोन कर, इंडियन एम्बसी कडेन उलय, इंडियन एम्बसीक तांच्या फॉरेन एम्बसी कडेन उलोवपाक लाय, तांचे प्रॉब्लेम रिजॉल्व कर. कंटिन्युअसली ते फाटल्यान लागून नरेंद्र कंटिन्युअसली बरयत आसता आनी तेंचे वेगवेगळे विशय हे सातत्यात आमी सोडयता. म्हाका दिसता तांच्यांनी गोवन सीमन एसोसिएशन ऑफ इंडिया वेरियस प्रॉब्लेम्स तुमचे आसा हे सातत्यात तांच्यांनी घेतल्या.
इट इज नॉट, आमी ताका म्हणटा की इन फ्युचर ऑल्सो हे गोवन सीमन एसोसिएशन अशा पद्दतीचे जे सीमेन म्हणून जावपाक वता किंवा तांकां स्कील ट्रेनींग जाय ती ट्रेनींग आमच्या दोनूय इन्स्टिट्युशनांतल्यान दिता. पण इन फ्युचर हाज्या खातीर हे आनीक मोठ्या प्रमाणात स्किलिंग जावपाची गरज आसा. हांव आत्ताच मरीटायम इन्स्टिट्यूट ऑफ अवर वास्को तांकां विचारतालो की तेंच्यांनी म्हटलें की ओन्ली वी हॅव द 24 एडमिशन्स, 24 एडमिशन्स, बट लोकांक हाजो इम्पॉर्टन्स कळपाची गरज आसा. कारण इट इज हे मरीटायम इन्स्टिट्यूट खरें म्हणजे इट इज एन जॉब ओरिएंटेड कोर्स. जो कोर्स करतलो ताका 100% प्लेसमेंट ही 100% आसा. ताजें इम्पॉर्टन्स गोवा सिमेंट एसोसिएशन हांच्यांनी होय अवेरनेस करचो की आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात यंग यूथ ह्या इन्स्टिट्युशनाच्या वाटेन किंवा ह्या फॅकल्टीन येवपाची गरज आसा. आमी म्हणटा की मायर हाज्या पयलीं की खूब मोठ्या प्रमाणात हॅरेसमेंट आनी जाताले, बट मरीटायम लॉज फ्रेम जाले तेन्नाच्यान अशा पद्दतीत ग्लोबली आसत किंवा इंडियेन आसत की ह्या पद्दतीची हॅरेसमेंट आनी हे ते सगळो कमी जालो. तांकां सेफ्ट एंड रिस्पेक्ट हो बोटीचेर मेळपाक लागलेलो आसा. आतां बोटीचेर मॅन वुमनूय काम करपाक लागलेले आसा. इट इज एन वन टायप ऑफ आमी म्हणटा की एक बरी गजाल जावन आसा की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न आमकां दाखयता, पण तें स्वप्न दाखयता आसतना मरीटायम इंडस्ट्रीजाक तांच्यांनी सगळ्यांत व्हडलो इम्पॉर्टन्स दिल्लो आसा. आनी ही मरीटायम इंडस्ट्री ग्रो जावची की खूब मोठ्या प्रमाणात आमी म्हणटा ताका ब्लू इकॉनॉमी किंवा शिपींग ट्रान्सपोर्टेशन्स वेगवेगळ्या पद्दतीचे हे थ्रू सी जावचे. आनी थ्रू सी जर जातले आसत जाल्यार ताका लागून म्हणजे इन बोथ वे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी मॅनपावर म्हणजे स्किलिंग मॅनपावर ही तयार जावपाची गरज आसा. आनी ते जर जातले आसत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात यंग यूथ म्हणजे गोवन हो ट्रेडिशन असल्या कारणान गोंयान हे कल्चर असल्या कारणान गोंया कडेन हेजो खूब मोठो स्कोप आसा. नवीन तरणाट्यांनी हेज्या वाटेन वयचे. म्हाका दिसता हातूंतल्यान एक इकॉनॉमीक ग्रोथ आनी टॅक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंट आत्तां जावपाक लागलेली आसा. आनी हे खूब मोठ्या प्रमाणात इन फ्युचर आमकां अशा पद्दतीचे सी फेरर्स हे गोंयांतल्यानूय दिसपाक येवंक शकता. आमी सातत्यान हे पळयता की सी फेरर हॅज द रायट ऑफ द सेफ्टी, डिग्निटी आनी मेंटल वेलबिंग्स एट सी हाजी काळजी आतां खूब बऱ्या आनी मोठ्या पद्दतीत घेता. गोंय सरकार हे सदोदीत सी फेररा खातीर कमिटेड आसा. तांणी म्हटल्या त्या प्रमाणे पेन्शन ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांत मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनीच केल्ली. चर्चिलाचें सरकार आसतना सुद्दां तेणी केन्ना केली ना, बट ती फक्त याद आमच्याच सरकाराक जाली. कारण ताका लागून तें विजन आसचें पडटा, ताका लागून तें पळोवचें पडटा, बारीक लोकां कडेन पळोवचें पडटा. भारतीय जनता पार्टीचें सरकारूच हें पळयता. ओके, मनोहरभाई पर्रीकरान ती सुरू केल्ली, ती हांवें कंटिन्यू केला, ती आतां हांव परमनंटली करता सो दॅट ती केन्ना आनी बंद जावची ना. तो म्हाका सांगतालो आनी 500 रुपया वाडय. हांव म्हणलें 500 न्ही, आमचे फुडल्या सरकारांतले तेन्ना 1000 रुपया वाडयता. कांयच हरकत ना, तुमी फक्त आमच्या सरकारान अशें निवडून हाडा. ओके, आमकां वाडोवपाक खंयच हरकत ना. कारण म्हाका कळ्ळो न्ही, सी फेरर स्ट्रॉंगली सामके भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वाटेन रावले. म्हाका दिसता डिक्सन वेगस सगळे जाण इनिशिएटिव्स घेतले आनी ते करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. आमी तांचे वेगवेगळे स्ट्रीमलायनींग ऑफ द डॉक्युमेंट, प्रोमोटींग ऑफ द मरीटायम एड्युकेशन, इट इज एक्सपांडींग ऑन द एम्प्लॉयमेंट पाथवेज, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी आमच्या सातत्यात NRI कमिशनाच्या वतीन करता. तुमची एसोसिएशनान आनीकूय सजेशन्स जर आसत जाल्यार ती आमच्या NRI कमिशनराक दिवची की NRI कमिशनर आनी आमचे स्कील डेव्हलपमेंट ह्याच्या कडल्यान आमी नॉट ओन्ली द मरीटायम इन्स्टिट्यूट बट अजुनूय बी अशे डिफरंट टायप्स ऑफ जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज जे अवेलेबल आसा ते स्कील्ड कोर्सीस सुरू करपाची आमची इच्छा आसा. म्हाका दिसता हेका लागून नुसी अकाडमी आनी मरीटायम स्टडीज, इंडियन मरीटायम स्टडीज, इंजिनियरींग स्टडीज हे खूब बरें काम करता. हातूंतल्यान चडांत चड युथांनी हाच्या कडेन ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाची गरज आसा. हांव आयच्या सी फेरर्स डेच्या निमित्तान हांव एक गजाल नक्कीच सांगतलो की गोंय सरकारान ह्या इंडस्ट्री कडेन पळयता आसतना ऑलवेज पॉझिटिव्हली पळयल्या आनी हाज्याय फुडें हातूंतल्यान आनीक इकॉनॉमीक ग्रोथ कशी जातली, आनीक स्किल्ड मॅनपावर कशी तयार जातले हाज्या कडेन सरकार लक्ष दितले. आनी परत एकदा हांव सी फेरर डेच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा भेटयता आसतना हांव खरोखरूच असोसिएशनाकूय कॉंग्रेच्युलेट करता आनी इन एडवान्स ज्यांचे फेलिसिटेशन जावपाचें आसा, स्पेशली चेचिल बाबाचें,
ताकाय बी हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.